तिजून आनी एक वोंपार तांकां घाली. आपल्या शेतान बरें बी मोपलेल्या एका मनशा परी सर्गींचे राज. सगळे न्हिदलेले आसतना ताचो दुस्मान आयलो. ताणें गोवा मोदें नीर वोंपलो आनी तो गेलो. शेत वाळून कोणसां येतूच नीरूय दिश्टी पडलो. घरकाराच्या वावराड्यांनी ताचे सरशी येवन अशें म्हणलें, दुनिया तुज्या शेतान तुवें बरें बी मोपलेलें न्हय, तूं तातूंत नीर हुंयचो आयलो. ताणें अशी ताका जाप दिली. हें दुस्मानान केलेलें काम. चाकरांनी ताका विचारलें, आमी वचून शेत नडलेलें तुका जाय? ताणें जबाब दिलो, नाका. नीर उमटायतना गोडेक तुमी त्या बरोबर गोंवूय उमटायशात. लूण हें दोनी बरोबर वाडून दी आनी लूव दिता तेन्ना पयलो नीर एकठांय करून उज्याक लावचे खातीर ताची पेणकुलां बांदात. मागीर गोंव म्हज्या कोड्यान भरात म्हूण हांव लुतेल्यांक सांगतलो. बाबण्यान देवान आमकां सगळ्यांक बरीच रचलेली, पूण वाडटा वाडटा बरे गूण आनी वायट गूण आमी आपणायता. देव काडचो ना हे वायट गूण, आमी काडूंक जाय. आमचे भितर तर वायट गूण येयल्यात जाल्यार आमी ते काडुया आनी शेवटाक आमी तयार रावया बरे गूण घेवन, तेन्ना आमी स्वर्गार वेतले.